सोल रे गोंयकार कोर रे कांतार कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड रचून गीतां बरोवन मोतां बरे देखावे परजे मुखार तूं हाड प्रुडंट मिडिया माणकां मोतयां जावन आसा कलाकारांक पडले झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टीवी खोल तुमची वाड. नमस्कार इश्टानो, आयच्या माणकां मोतयां कार्यावळीक तुमकां समजता माय मोगाचो आनी उर्बेवरींत येवकार. जेन्ना कसलेय गजालीची आमकां उमेद आसता तेन्ना जायशे जायतें कितें तरी घडोवन वेता. आयच्या ह्या कार्यावळींत तुमच्या मुखार असोच मनीस येता जाका काळजांत तान उमेद आसा आनी कितेंय घेतलेलो वावर तो फळादीक करता. म्हणटकच ह्या कार्यावळीक ताचे विचार हांव तुमच्या मेरेन हाडपाचो प्रयत्न करता. होच तो आयच्या आमच्या कार्यावळीचो मानेस्त फ्रांसिस्को फेर्नांडीस आयच्या माणकां मोतयां कार्यावळींत मायेमोगाचो आनी उर्बेवरींत येवकार. फ्रांसीस, खूब बरें दिसलें कारण तुजे असले तरणाट्यांक जेन्ना आमी ह्या पालकाचेर पळयतात तेन्ना लोकांकूय एक वेगळी खुशालकाय भोगता आनी दिसता की पालकाचेर जायते नवे कलाकार येवचे, जायत्या जाणांची तोंडां पळोवचीं. पूण जायते पावटी आमचे म्हालगोडे कलाकारांक तशें दिसना, पूण आमी जायते पावटी जाणट्यांचो लुगार भरून काडटा. तर सुरवातेकूच तियात्राचो मोग तुका कसो लागलो? तियात्राचो मोग लागलो म्हणजे पयले सुवातेर सांगूंक सोदतां हांव एक्टिंगाची कला म्हजे भितर आसली म्हणून ल्हान आसलो तेन्ना ही म्हाका खबर नासली. पूण जेन्ना म्हज्या इस्कॉलान म्हजे टिचर एंड टिचर फिलू गॉन्सालवीसान म्हाका वन एक्ट प्लॅन एट ऑल गोवा लेवल स्किट इंटर स्कुलाक म्हाका रिप्रेजेंट करपाक एक संदी दिली तेन्ना थिंगा म्हाका बेस्ट एक्टर अवॉर्ड मेळ्ळो आनी तेन्ना म्हाका म्हजे भितर दिसलें ओके फायन आय कॅन एक्ट. आनी तेज्या उपरांत मागीर न्हू म्हाका एक आमचे गोंयान कितें जातालें एक्टिंगा वाटेन तुका तियात्र चलतात, सो तियात्रान भितर सरपाची म्हाका खूब आवघड लागली. पूण त्या वेळार म्हाका तो तियात्रान भितर सरपाचो चान्स पडोंक ना. जावं 2006 फादर नेवील ग्रेशियस तो कॉरेजमाचो तियात्र काडटा तेन्ना तो आमचो पदवीगार आसलो उतोड्ड्याचे इगोजेन, सो तेणें म्हाका संदी दिवपाचो प्रयत्न केल्लो पूण तेची भलायकी बिगडली आनी तेका आमची फिरगो सोडून वयची पडली. सो तेणें तियात्रानूय उपरांत ब्रेक घेतलो आनी बरोच व्हडलो ब्रेक म्हाका जिवितान पडलो. तियात्रान भितर सरोंक म्हाका चान्स मेळोंक ना, जायतोच तें म्हाका स्ट्रगल जालो, जायते डायरेक्टरां कडेन उलयलो म्हाका तियात्रान एक चान्स दियात पूण कोणेच चान्स दिवंक ना, एवरीबडी अंडर एस्टिमेटेड मी. बट सडनली इन द इयर 2013 आमचो गांवचो माजोड्डाचो बाब जोजे फेर्नांडीस तो कला एकेडमी कॉम्पिटिशनांक आपलो तियात्र सादर करता. सो तियात्र सादर करता ताणें आमच्या विलेज जेन्ना स्किट कॉम्पिटिशनां बी जातालीं तेन्ना ताणें म्हजी कला पळयल्ली आनी ताणें म्हाका ताच्या तियात्रान भाग घेवपाक एक संदी दिली आनी त्या वरवीं म्हाका कमर्शियल तियात्रान मिनी मारियन आपयलो उपरांत थिंगा एक्टींग पळोवन म्हजे, कित्याक कमर्शियल डायरेक्टर जायते येतात कला अकॅडमी कॉम्पिटिशनाचे तियात्र पळोवपाक, सो त्या वरवीं ती म्हाका संदी मेळ्ळी आनी थिंगा सावन हांव तियात्रान भितर सरलो. पळय हांवें सुरवातेकूच म्हटलां की कितें मनांत येवजिलें तें घडोवन हाडपाचें मन आसत जाल्यार जायतें कितें घडटा, सोंपेपणीं घडटा. फ्रांसीस, तुज्या कुटुंबांत कोणाक तरी हें तियात्रीसपणाचें आसलें वो तियात्राचो मोग आसलो? तियात्राचो मोग म्हज्या कुटुंबान म्हज्या मामीचे फॅमिली वाटेन सगळ्यांक आसा गोमले न्हू, पूण तियात्रीस्त कोण नासलो आमचे फॅमिलीन. सो हांव एक तियात्रीस्ट सिन्स आय डिंट कम फ्रॉम अ तियात्रीस्ट फॅमिली बॅकग्रावंड ओके, ते म्हाका मातशें आनीक जायत गोडे डिफिकल्ट पडले आसले तियात्रान भितर सरपाक. ना पूण जे मामीक तियात्राचो जावं मामीच्या सायडीन तियात्राचो मोग आसलो तो कसो कितें? तेंकां तियात्रीस्ट म्हणल्यार तेंची कांतरां तेंकां आवडटालीं. तियात्र पळोवंक म्हजो व्हडलो अंकल मामीचो व्हडलो भाव तो सदां तियात्र खंयचेच तियात्र तो जेन्ना गोंयां येता तेन्ना तो तियात्र रिलीज जालें जाल्यार खंयचोच तियात्र तो चुकयना. सो तेंकां तियात्राचो खूब आवड आसा, सगळ्या म्हज्या अंकलांक म्हज्या आंटीकूय खूब आवड आसा तियात्रांक येवपाक बी. तांच्या वरवीं तुकाय हें थोडें भोव फावो जालें अशें म्हाका दिसता. वय तेंचे वरवीं एक तियात्र पळोवपाची उमेद म्हज्या भितर आयली गोमले न्हू आनी कलाकाराची उमेद देवान ती म्हज्या भितर घातलेली. आतां आमी पळयतात की कॉमर्शियली जेन्ना तूं मुखार वेता जावं
जे भाशेन तूं म्हणटा की तुकाय एक सहयोग मेवलो की जायते तियात्र पळोवंक जे आदले तियात्र जाताले आनी आयज आमी तियात्र न्हेसतात हातूंतलो कितें तरी फरक तुका जाणवता? आदले तियात्र जे जाताले न्हू थिंगा सगळे लायक स्टोरी वायज कॉमेडी कांतरां सगळीं बरी लिंक आनी झेलाप जाताले आनी आदी कितें जातालें थोडे डायरेक्टर आसताले पूण कितें जे ते स्टेजीर सादर करतात ते बरे सादर करताले. आतां कितें जालां जायते डायरेक्टर भितर सरल्या हांव कोणाक डिस्करेज करूंक सोदिना पूण जायते डायरेक्टर भितर सरल्या आनी जायते आपआपणाच्यो वेगळ्योच आयडियरी घेवन येतात पूण जेन्ना एक तियात्र तूं माचयेर दवरता तेन्ना तुजे सगळे डिपार्टमेंट्स तुजे इंटरलिंक जावपाक जाय तेन्नाच तुजो तो तियात्र बरे तरेन लोकां मुखार पावता आनी लोकूय तो एन्जॉय करता. सो त्या वाटेन म्हाका दिसता आदल्या तियात्रान न्हू एक मेन म्हत्वाची गजाल म्हणजे आदल्या तेंपार थोडेच तियात्रिस्ट आसले आतां कितें जाल्या डायरेक्टर खूब जाल्या. फ्रांसीस तुका उगडास आसतलो की आमी जेन्ना पळयतात की तुजी तुजी मामी मामीच्या सायडीचे जे लोक तियात्राक वेताले केन्ना केन्नाय कुजनाच पासून आदल्या तियात्रांचे कांत जावं कांतारां ते गुणगुणटाले? वय म्हजो व्हडलो अंकल न्हू ताका कांतारां म्हणपाक खूब लायक गोमले न्हू नो दॅट तो तियात्रिस्ट न्हू पूण आपणाच्याच मनान लायक कांतारां म्हणपाक ताका खूब लायक सो गुणगुणटालीं तीं कांतारां केन्नाय ते जावं कांत जावं न्ही ते ओपनिंग कोरस स्पेशली कित्याक ओपनिंग कोरस कितें आसता तुका बरो पावरफूल आनी एट्रॅक्टीव आसता सो ते हातून ते गुणगुणटाले. जायते फावटी ते एक एक शो नाजाल्यार दोन शो पळयताले पूण ते कांतार तांच्या मनांत रोखडेच वेताले. आयज साबार तियात्र पालकाचेर येतात जावं साबार तियात्र वेतात पूण आयच्या ह्या लोकां मदें आयच्या तरणाट्या मदें अशें घडलेलें खंय तरी तुका दिसता? आयज काल कितें जालां न्हू तरणाटी आमची दे आर मो ओरिएंटेड टुवर्ड्स इंग्लीश सॉंग्स सो कोंकणी सॉंग्स तुका भोव थोडी शिकोंक वयता भोव थोडी इंट्रस्ट दितात तुका. आतां ती लॉनाची कांतारां आनी तीं कांतारां सगळीं म्हणटात गोमले पूण आमची तियात्रिस्तांची जी कांतारां आहा न्हू तो भोव थोडो लोक म्हणटा आनी तरणाटी तरी म्हाका दिसना चडशीं म्हणटातशीं म्हणून गोमले न्हू. आयज आमी पळयतात की जायतीं कंपिटिशन्स जायतें कितें घडोवन येता जायत्यो कार्यावळी घडोवन हाडटात. आयज तियात्र बंद जालो तरी आसतना युट्यूबाचेर जायतें कितें आमकां दिश्टी पडटा हातूंतल्यान जी आयची नवी पिळगी आसा ती ह्या कोंकणीक लागीं येता अशें तुका दिसता? वय एक बरी गजाल जाली म्हणटा ते लॉकडावन जावन एक बेनिफीट जो आमकां तियात्रिस्तांक जातलो जो फुडाराक न्हू जो आमची ही तरणाटी आसली न्हू ती भोव थोडी येताली तियात्र पळोवपाक कोणाक लायक जाता ते पूण आतां कितें जालें एवरीबडी इज ऑन सोशल नॅटवर्कींग सायट्स युट्यूबार जायतीं जाणां कांतारां आपली अपलोड करतात जायतीं नवीं नवीं कलाकार हांवें पळयल्या आपली कांतारां घालतात वो वेगवेगळे कॉम्पिटिशन्स जाता त्या कॉम्पिटिशनांनी ती भाग घेता. आमी देखून एक कॉम्पिटिशनान भाग घेतलेलो जॅरसन फेर्नांडीस प्रोडक्शन ऑनलायन कोरिया म्हणून कॉमेडी कॉम्पिटिशन ते आनी हांव तुमी तूं जाणा ते भशेन हांव मोस्टली हिरोचो रोल करता पूण त्या कॉम्पिटिशनान हांवें कॉमेडी केली आनी आमकां तो फस्ट प्रायज मेवलो गोमले न्हू. सो हे भशेन जायती आनी दुसरी तरणाटी आसा जी आपली कला एक्सप्लोर करपाक युट्यूबार येता आनी दॅट इज हेल्पींग देम कम क्लोज टू तियात्र नाव. फ्रांसीस कॉमर्शियल तियात्रांत आयज तुकाय जायतो डिमांड आसा जायते तियात्र तूं न्हेसला थोडी भोव नांवां उगडास आसतली? वय आतां तियात्रान हांवें जेन्ना कमर्शियल तियात्रान डेब्यू केलो न्हू म्हाका एज अ सबस्टिट्यूट मिनी मारियन तेज्या तियात्रान भुरग्यांच्या तियात्रान फाल्यां रावो नाका ह्या तियात्रान तेणें म्हाका चान्स दिलो सबस्टिट्यूट करपाक उपरांत ही वॉज इम्प्रेस्ड वीथ माय एक्टींग स्कील आनी तेणें आपणाच्या ट्रुपान घेतलो म्हाका. सो अरावंड फॉर टू इयर्स टू टू थ्री इयर्स हांव तेज्या ट्रुपान आसलो सो तेज्या ट्रुपान हांवें उलयलें तेजे सगळे तियात्र जावं जोकर जावं कित्याक लॉसता हे आनी जायते दुसरे तियात्राची नांवां आसा त्या तियात्रान हांवें तेचो भाग घेतलो. उपरांत 2016 म्हाका मारियो मिनेझिजान ताच्या इस्टराचो सिजन जो तियात्र चलतालो तेतून सबस्टिट्यूट करूंक आपयलो तो परत येतलो तियात्रान थिंगाय मारियो सर मारियोन तो इम्प्रेस जालो म्हजे स्किलीचेर आनी तेणें तेज्या ट्रुपान घेतलो मागीर. उपरांत मागीर सर मारियोक हांव 3 वर्सां आसलो 3 वर्सां जाल्या उपरांत रोस्फनान म्हाका सर रोस्फनान म्हाका तेच्या ट्रुपान आपयलो सबस्टिट्यूट करपाक गोमले न्हू आनी सबस्टिट्यूट केल्या उपरांत तोय म्हजेर इम्प्रेस जालो आनी तेणें म्हाका तेज्या ट्रुपान दवरलो. सो म्हजें एक कितें आसा न्हू हांव जे ट्रुपान सबस्टिट्यूट करूंक वयता न्हू तो डायरेक्टर म्हाका तेज्या फुडल्या सिजनाक शुअर बूक करता गोमले न्हू. पळय आतां त्या भायर तुवें कॉरेजमाचें तियात्र थोडे भोव केले. वय थोडे भोव केल्या त्यान कॉरेजमाचें तियात्र आनी चडशे केल्या म्हणटा ते बाब कालादोदो वेर ना प्लॅन ताचो तियात्र आमी दोगूय आसले त्या तियात्रान त्या तियात्रान भाग घेतल्या आनी हेर दुसरे आमचे बारीक मोठे डायरेक्टर आसा त्यांच्याय तियात्रान हांवें कॉरेजमाचे हितून भाग घेतलेले आसा एज अ सबस्टिट्यूट टिकून.
एक फ्रांसीस एक तरणाटो कसो ह्या तियात्रांतल्यान तुका कसली खुशालकाय मेळता? तियात्रांतल्यान खुशालकाय म्हणचे न्हू, पयले सुवातेर एक म्हाका भितरल्यानसान जी उमेद जी येता न्हू, जेन्ना हांव तियात्र करूंक वयता, जावं ती आमची दनपाची स्टेज आसूंक रातची, एक डिफरंट उमेद जी येता न्हू, ती म्हज्यान एक्सप्रेस करूंक जायना ती, पूण भितरल्यान एकदम बरें दिसता जेन्ना हांव तियात्र करूंक वयता न्हू, जिवाक खरेंच बरें दिसता म्हज्या. आतां ह्या तियात्रा उद्देशान जिवाक बरें दिसता, पूण जेन्ना हो संदेश तरणाट्यांक वेता हातूंतल्यान जायत्या तियात्रिस्टांनी आपलो फुडार घडयला, पूण तुजे नदरेंतल्यान हें शिकोवप फावो तितलें शिकोवप घेवन ह्या तियात्रांनी भितर सरलो जाल्यार तुजो फुडार करूंक तियात्रांतल्यान तुवें तुजो फुडार करूंक जाता, बट एट द सेम टायम तुजे कडेन एक जॉबूय आसपाक जाय. तूं सस्टेन जातलो जाल्यार आतांचे मार्गायेचेर, सो तुजो एक जॉब आसा जाल्यार तुवें सायड टायम सायड तुका टायम मेळता तेन्ना तुजो तियात्र केलो जाल्यार तुवें फुडें वचोंक जाता. ह्या तेंपार तियात्राचेर आख्खोच तुजो फुडार करूंक जायना, कित्याक तूं जाणा आमची मार्गां एक डिफरंट लेवलाचेर पावल्या, सो फुल्ली तुजो फुडार तुवें तियात्राचेर करूंक जायना. एक तुका सायड जॉब आसा वो तूं आनी कितें दुसरें पार्ट टायम करता, सो इफ इट वर्क्स इन हँड तेन्नाच तुका तियात्रांतल्यान तुजो तुवें उदरगत तुजी करूंक जाता. आतां आमी तियात्र म्हटलो तातूंत ताका वेगवेगळीं आंगां आसात, जे भाशेन आतांच तुवें म्हटलां की जेन्ना ह्या सोशल मिडिया उदेशीन तूं कॉमेडी करूंक पावलो, तर तियात्रांतल्यान फकत एक भुमिकाच न्हू पूण कांतारां म्हणूंक पडटा जावं बाकीचें थोड्यो, पूण हातलो खंयचो भाग तुका चड आवडटा? म्हाका भाग म्हणटा ते हांव जेन्ना तियात्रांत भितर सरलो एज अ हिरो म्हूण भितर सरलो, गोमल्यान लीड रोल दिवपाक लागले म्हाका डायरेक्टर, सो फॉर नाव आय एम कम्फर्टेबल वीथ लीड रोल्स, पूण म्हाका आतां कितें न्हू लीड रोल केले आय वॉन्ट टू मूव अ स्टेप अहेड, कॉमेडी करूंक दिसता, विलनाचे रोल करूंक दिसता, कांतराय म्हणोंक दिसता, सो आय वॉन्ट टू कवे ऑल द एस्पेक्ट्स ऑफ तियात्र, जस्ट नॉट एज अ हिरो म्हूण म्हाका लोकांनी वळखलो नाका, पूण एक बरो तियात्रीस जो कसलेय रोल करूंक तयार आहा तो हो म्हणून म्हाका लोकांनी कळलो जा. खरेंच खूब बरें, कारण जेन्ना तुका हिरोची भुमिका पडली, हिरोची भुमिका तुवें हातांत घेतली, थोडे फावटी तातूंत कांतूय आसतात. कांत आसतात कांताराय आसतात. हांव कंपोजींग व्हडलो कंपोजर न्हू, पूण बारीक मोठी कंपोजींग करता. हांवें स मारियोच्या तियात्रान आतां हाल तेजो निमाणो हांवें तियात्र केल्लो, तो त्या तियात्रान हांवें कंपोज करून म्हज्याच जिविता वयर एक कांतार म्हणलेले गोमले न्हू, सो ताचे एक वस कोरोस हांव तुमकां सादर करूं आमच्या ऑडियन्सांक. या शुअर. शेणांतलो किडो शेणांतूच उरो ना, ही म्हुणी आमी सोगलीं आयकोन जाणा, जिवितान कोणूच फाटी सांडोना, कोश्ट केल्या द्यो दिल्या बोगोर रावना, आंगांत कोला आसल्यार लिपोंक जायना, देवान दिल्ले गूण भितर चिड्डून जावं फावना, ही म्हुणी आमी दोरात मोतीन, कोरी इस्तोर सांगता हांव तुमकां, आसलो एक चेडो गुणांनी बोललो, आवडेतालो जावच्या कलाकार, तियात पळोवंक येतालो सपना सपनेतालो, आशेतालो नाचपाक कोंकणी पालकार, जायते प्रयत्न कोत्तालो तियात्रान येवंक वावुरलो, पूण एकूय संदी येवंक ना सामकार, चेडो तो निराशी जालो देवाक मारलो उलो, आयकात कितें घडलें मुखार. मुखार कितें घडलें तें चड म्हत्वाचें न्हय, पूण तें कांतार जें कोण घडलां ताणें आपल्याच जिविताचेर तें कांतार घडलां, म्हणटकच मुखार कितें घडलें तें सोबे माजार तुमच्या मुखार आयलां. फ्रांसीस, खरेंच जेन्ना तूं कसलोय थोकोस घेता, आनीक हांवें सुरवातेक म्हटलां ते भाशेन तूं मुखार वेता. आयज ह्या हो जो पॅन्डमीक काळ आसलो हातूंत तुका जायतो बरो सहयोग मेवला, जायतें कितें तुवें सादर केलां, म्हाकाय खुशालकाय भोगली कारण म्हज्याय सांगात थोडो भोव वावर केलो. हय सारकें. ह्या पॅन्डमिकान न्हू जायते तियात्रिस्तांक एक संदी मेळोंक ना आपली कला दाखोवपाक लोकां मुखार, पूण म्हाका ती एक संदी मेवली म्हूण हांव देवाचो आभारी, आनी ती संदी जायत्या जाणांच्या वरवीं मेवली, जशी तुजे वरवीं तुज्या प्रोडक्शनान काम केलें, जॅर्सन फेर्नांडीस हेज्या प्रोडक्शनान हांवें एक शॉर्ट फिल्म केलें, तो दोन शॉर्ट फिल्मां केल्लीं, एक कोरोना व्हायरसाचे वयर आमचे अवेरनस क्रिएट करूंक, आनी दुसरें म्हणल्यार आतां तेजें लेटस्ट रिलीज जाल्लें म्हणटा तें नशिबाचो खेळ, तितून हांवें एक नॅगेटीव विलनाचो रोल केल्लो, आनी तो रोल लोकांक इतलो मानवलो आनी लोकांनी इतल्या
म्हाका प्रेजीस केले फोट सांगना म्हजे वॉट्सॅप इतली मॅसेजीस येवन वॉट्सॅप देखून हँग जाले म्हजे. सो म्हाका एक लायक एक खुशालकायेची गजाल म्हणटा ती एक विलनाच्या रोलाकूय हांव परजोडलो, लोकांनी तो म्हाका मानून घेतलो. तशेंच आमचो रेमंड देव तोड्डा म्हणून तेणें आमच्या गांवच्या पयलींच्या पादवीगार फादर बाजिलो हाचेर कांतार काडले, तेंय कांतार लोकांक खूब आवडलें, लोकांनी खूब शाबासकी आनी प्रेज दिले. आनी आतां म्हजें आनी एक प्रोडक्शन दुसऱ्या प्रोडक्शनाक जुनियर रेगनाच्या प्रोडक्शनाक हांवें एक म्हजें लिपसिंग केलेलें आसा म्युजीक व्हिडियो तेजो. सो तातूंतय हांव दिसती पडटलो, तो हालींच्या दिसांनी रिलीज जातलो. हो पेंडमिकाचो काळ तुका खूब बऱ्याक पडलो. बऱ्याकूय पडलो आनी म्हजी कोलाय लोकां सुद्दां लोकां फुड्यान म्हाका दाखोवपाक मेवली, लायक कोला धापून उरोंक ना म्हजी पेंडमीक पडलें खरें. फ्रांसीस, आमी जे कॉमर्शियल तियात्र पळयतात हातूंत एक वेगळे तरेची स्क्रिप्ट हाडपाचो कोणूच प्रयत्न करिना. चडशी जे कुटुंबा मदें कितें जाता जो आदल्या काळार चलतालें, आदी पासून जायते तियात्र आसले की गोंय विकले गांठार आनी वेगवेगळे तरेचे, आनी तातूंत एक वेगळी मॅसेज येताली. पूण हालींचो जो काळ आसा ह्या काळांत चडशे कुटुंबाचेर आदारीत अश्यो स्टोरी, तर तियात्र मुखार वेतलो जाल्यार लोकांक आमी कितें दिवपाची गरज आसा? तुवें सारको प्रश्न म्हाका विचारला. कमलेनो, तियात्र जरी तर फुडें वेतलो, तूं जशें परी जाणा आमचे तियात्रान एक जॅनरेशन गॅप कोहे पडला. जो ऑडियन्स जो लोक पळोवंक येता न्हू तो सगळो वाडलोलो, यंगस्टर्स भोव थोडे येता. सो ते जॅनरेशन गॅप आमी कवर करतले जाल्यार न्हू आमच्या तियात्रान आमी जायते बदला वाडूंक जाय. त्यो कॉमन स्टोरीज आमी लोकांक दाखयल्यो जाल्यार यंग जॅनरेशन वडोन येवचें ना. यंग जॅनरेशनाक लायक कितें जाता? उडटी कांतारां, कॉमेडी, बरी धांवती स्क्रिप्ट, कमले न्हू तें सगलें तांकां लायक जाता. सो हें आमी सगलें केलें जाल्यार एक नवें चिंतून समथींग डिफरंट आवट ऑफ द बॉक्स आमी जरी तर तियात्र बरयलें जाल्यार न्हू आमचें जॅनरेशन गॅप जें आसा तें आमचें पडोंक जॅनरेशन गॅप आनी उरचें ना. सो आमी बऱ्यांतली बरी स्क्रिप्ट हाडूंक समथींग डिफरंट हाडूंक जाय आमी. पूण आमी समथींग डिफरंट वेगळे तरेचें हाडलें तर हे जे तरणाटे आसात तांकां आमी कशे तरेन मोटिवेट करूंक शकतले? आतां समथींग डिफरंट हाडले आनी तरणाट्यांक कशी मोटिवेट करतले, एक मात कितें आहा. आतां तुमी आमी पळयलां आमची तरणाटी जायतीं हिंदी फिल्मां पळयतात, टिकेटी म्हारग आसून देखून आरामसे तीं वयतात. पूण कित्याक वयतात? बिकॉज देर इज समथींग डिफरंट, समथींग युनीक वीच इज कॅप्चरींग देयर हार्ट. गमले न्हू, जावं ती बरी कॉमेडी वो जावं कोण बरो हिरो घालून तेतून जाय ते वेगवेगळे वेगवेगळे आयडियज एक एक डायरेक्टराचे आसता. सो तेंच आमी न्हू तियात्रांनी मातशें करूंक जरी तर आमी ट्राय केलें, ट्राय करपाक कांय फाल्त ना, पळोवपाक जाता आमकां ओके बाबा हे वाटेन तरणाटी जरी तर येता जाल्यार आमी वी कॅन गो फॉवर्ड वीथ इट. म्हजें जाल्यार एक म्हणणें आहा कितें, तरणाट्यांक आतां मातशी एक बरो कॉमेडी घालून बरी कॉमेडी सारकी गमले न्हू, बरी कॉमेडी मॅशअप करून आनी आमची बरी कांतारां घालून, उडती कांतारां घालून न्हू तेंकां जरी तर दाखयलें, तेंच्या मुखार सादर केलें जाल्यार तेन्नाच घडये म्हजे हिसपान आमचें तें जॅनरेशन गॅप जें हांव म्हणटा तें पडोंक पडचें ना. खरेंच फ्रांसीस, बरो एक विचार जो तुवें हाडला तातूंतल्यानूच आनीक एक प्रस्न उत्पन्न जाता. तो म्हटल्यार आयज जायते जे कॉमेडियन तरणाटे पालकाचेर आयल्यात, पूण तांचे उद्देशीन जी कॉमेडी भायर सोदता ती पळयली जाल्यार जायतें पोजडपण, तातूंतल्यान तियात्रांत कितें तरी बरेंपण येवपाचें दिसना. लोक थोडो वेळ हांसता आनी वेता, थोडी फावटी हे जे कॉमेडियन आसात तांचे कडल्यान फावो ती उतरावळ आसना, सारकी हलकी दर्जाची जी उतरावळ आसा ती वापरतात, हाचेर तुजें मत कितें? मानून घेता गमले न्हू, मानून घेता की थोडी पुजडी कॉमेडी आसता तियात्रांनी, पूण मेन म्हत्वाचें कितें जाणा येतू, आतां पुजडी कॉमेडी जरी तर स्टेजीर दाखयली आनी लोक हांसलो, लोक हांसलो म्हणजे कितें? आतां कॉमेडियनांक दिसता ओके आपणाची कॉमेडी बरी जाल्या, लोक जरी तर हांसोना कॉमेडियन मागीर कितें करता? आनीक कितें आपणाचें एक्स्ट्रा एड करूंक वयता आनी थिंगा ती लायन मागीर सारकीच भायर पडटा. सो पोजडपण येयलां ना म्हणून हांव गमले न्हू, टू बी फ्रँक पोजडपण येयलां आमच्या तियात्रान भितर इन द सेन्स कॉमेडी वाटेन. गमले न्हू जायती वालगर उतरां यूज करून, कित्याक आमचे आदले कॉमेडियन आसले ते सारके बरे भाशेन आपल्याचे स्टायलीचेरूच लोकांक आसयताले. गमले न्हू सगले कोत्ता म्हणून ना तुका, भोव थोडे आहात ते आतां जोण एकल्याचेर, जोण एकल्यान चिंतूंक जाय बाबा आपणाचो लेवल खूंय आसा. आपणें लोकांक मोतकार जेन्ना कितें सादर कोत्ता तेन्ना आपूण लोकांक आसयता तो बरो जालो, पूण आपूण लोकांच्या मनान कितें म्हणून रिकतलो? एक वालगर कॉमेडियन म्हूण रिकतलो वो एक बरो कॉमेडियन म्हूण रिकतलो? सो तेंय कॉमेडियनान चिंतूंक जाय.
तेन्नाच थोडें बरेंपण येवं येता. एक बरो विंसार फ्रांसीस तुवें हाडला, पूण आयज समज आमी हीच आयज आमी पळयतात की जे भाशेन तुवें म्हटलां की जे कॉमेडीचेर एक कॉम्पिटिशन जालें आनी तातूंतल्यान तुमकांय एक पयलो इनाम फावो जालो. तर हे भाशेची एक 2 ते 5 मिनटांचे कॉमेडीचेर जायते इनोवेशन करून जायते विंसार वेगवेगळे हाडून हाचेर कितें तरी केलें जाल्यार तरणाट्यांक मुखार सरोंक सोंपें जातलें. वय अशें केलें जाल्यार आतां सोशल मिडियाचेर जरी तर कॉमेडी कॉम्पिटिशन्स बी कोणें फुडें फुडारीकार घेवन जरी तर ऑर्गनायज केली तरणाट्यांक आनीक ओडूंक हाडूंक जाता. तशेंच आमच्या दुसरे कॉमेडियन्स आसा तेंच्यानूय जायते हाचे वरवीं शिकोंक जाता. म्हजें म्हणणें तर हें म्हाका दिसता ही कार्यावळ पळयल्या उपरांत हो विचार कोणें तरी आपणावचो आनीक अशे तरेची सर्त घडून हाडची. हय सारकें. फ्रांसीस तियात्रांनी न्हेसल्या उपरांत समाज तुका रेस्पेद मान दिता. वय समाज तुका रेस्पेद मान, तुका तुजे फ्रेंड्स तुका एक वेगळेच नदरेन पळयता रे हो तियात्रान न्हेसता. सो तांकां एक तो अभिमान कहो भोगता. म्हाकाय म्हजे जे कोण फ्रेंड्स आसा तियात्रीज फ्रेंड आसा जे सिनियर लेवलाचेर पावल्या जेन्ना तेंच्या बराबर पळयता म्हाका एक अभिमान कसो भोगता. ओके हो म्हजो फ्रेंड गमले न्हू आनी ते बरेंच परजळलेले आसा. सो समाज तुका एक वेगळेच तरेन पळयता आनी बरे मतीन पळयता तुका. फ्रांसीस तुज्या मनांत तूं जायते विचार करता तियात्राचेर कितें तरी तुका जावचें दिसता आनीक ह्याच नदरेंतल्यान आमी तियात्राचेर तर तियात्रिश्टांचेर तर नदर मारली जाल्यार तियात्रिश्टां मदें एकवटसो आमकां दिसना. सारकें सांगलें तुवें. तियात्रिस्तां मदें एकवट दिसना. कित्याक कितें जालां आमच्या तियात्रिस्तान न्हू आनी आमची ती एक लायक गोवन मेंटेलिटी कही ती तियात्रांत मदें न्हू दुसऱ्या फिल्डान खंय तूं वच ओके आमच्या भारतान देखून एकामेकाक वयर चडोंक कोण दिना गमलें न्हू. सपोर्ट कोत्ता तुका सगळें ना म्हणना, पूण जेन्ना तुका दिसता न्हू तो मनीस सारको वयर चडटा तूं ताका ओडून हाडूंक सोदता पत्तो तुज्या लेवलाचेर. सो एकवट ना हें हांव मानून घेता. तो आतां एकवट हाडपाचो जण एकल्याचेर आसा. जेन्ना हांव तियात्रान एक्टींग कोत्ता कोणूय दुसरो भुरगो बरो स्टेजीर परजळ्ळो जाल्यार हांवें ताका एप्रिशिएट करूंक जाय. कित्याक तेच्या कला वरवीं ताणें तें बरें सादर करून ताका तें एप्रिसिएशन मेळ्ळां. हांवें जेलस जावंक फावना ताका बाबा बरें एप्रिसिएशन मेळता. आरे म्हाका मेळोंक ना मरे, हांव ताज्यावून मातसो चड टायम जालो त्या थंय जावंक फावना. कोणूय येवंक न्ही तियात्रान तो ताणें जर तर बरें पफॉर्म केलां लोकांनी ताचें मानून घेतलां आनी एप्रिशिएट केलां जाल्यार हांवें जेलस जावंक फावना ते भशेन आसता ते. सो ही जरी तर मेंटेलिटी आमच्या तियात्रिस्तां मदें येयली न्हू म्हणजे जेलसी भायर दवरून लायक कोणाकूय बरें कोत्तेलें बरें कोत्तेल्याक म्हणटा हांव एप्रिशिएट केलो न्हू जाल्यार हें एकवट म्हणटा तो आमचो सगळ्यांचो जातलो. मेन म्हणटा तें आमचो एकवट जावंक पावना जेलसीक लागून. आमी पळयतात सोशल मिडियाचेर जावं फेसबुकाचेर जायते तियात्रिस्ट तुजेय फ्रेंड आसात. वय जेन्ना अशें कितेंय घडटा तुजी तुस्त जाता तुवें तांचे कडल्यान केन्नाच बरो कॉमेंट जावं फ्रांसीस तुवें बरें केलें अशें मन सोडून आयलोलें तुका दिसलां. पळय सगळे तियात्रीस न्हू, पूण जे कोण थोडे म्हजे फ्रेंड्स जे आसा न्हू तियात्रान न्हू आनी जे कोण म्हजे बरे मागपी आसा ते हरेंच म्हाका बरो कमेंट दितात. सगळेच दिना पूण जायते जाण दितात म्हाका बरो कमेंट एप्रिशिएट करता. आनी वेन यू एप्रिशिएट वन पर्सन आनी वेन ही हेज डन इट रियली नायस ताकाय तें बरें दिसता बाबा हरें आपणाच्या वावराक कोळे फोल्ड मेवता म्हणून. कित्याक न्हू सेल्फ सॅटिस्फॅक्शन इज द बेस्ट सॅटिस्फॅक्शन. सो वेन आय नो दॅट आय हॅव रियली पफॉर्म्ड वेल एन आय डिजर्व एप्रिसिएशन फॉर दीस दॅट टायम आय रियली लायक ओके फायन मेवलें तेन्ना हांव खरेंच खूश जाता. आयज तरी ताणें आपल्या मनाचेर गिन्यानाचेर उजवाड हाडून हो सगळो गैरम तर पयस केलो आनीक उक्त्या मनान जे भाशेन आपण तसोच दुसरो जाका आपणें वयर सरोंक आपलो थोडोभो आदार दिलो जाल्यार खूब बरेंपण येवं येता हो विचार चड करचेचो. वय खूब बरेंपण येवंक येता आनी ह्या वरवीं आनीक आमचे जायते कलाकार आसा जांकां अजून चान्स मेळोंक ना ते देखून उत्पन्न जावंक शकतात. फ्रांसीस आमच्या ऑडियन्साक आनी एक तरेच्यो चार ओळी. नोदोर मारल्यार रायस कितें घडटा गोंयच्या शारांनी, सोणी एकलो मुनीस बदलोंक लागला आपल्या कोरण्यांनी, क्रिस्ती दोन फुडें वतात पाद्री ही घोरसांनी, त्याच पाद्रींक दिवंक कित्याक चुकतात रेस्पेद वाकांनी, एक वोस काला पडल्यार तिचो आवाज आमच्या कानार घासता, तो आवाज जाला म्हणोन तूं दुसऱ्यांक सांगोंक भोंवता, तोशेंच आमच्या पाद्री भावा सोवें घडोन येता,
चूक तांचे लागी गोळ्ळ्यार लोक गांवार घालता. हें एकंदर तुवें नवेंच तयार केलां. नवेंच तयार केलां. अजुनूय म्हणूंक ना. अजून म्हणूंक ना. फ्रांसीस, खरेंच तुवें तुजो मोलादीक वेळ म्हाका दिलो आनीक तुज्या विंसार आमी लोकां मेरेन व्हरपाचो प्रयत्न केला. तर फ्रांसीस, आयचो जो तरणाटो आसा ताका तुज्या कडल्यान संदेश कितें? म्हजो आमच्या आयच्या दिसाच्या आयच्या काळाच्या तरणाट्यांक एकूच संदेश, आनी तो म्हणल्यार नेवर गिव अप. जे भशेन हांव म्हजें लायफ लिंक करून सांगूंक शकता, हांव तियात्रान भितर सरोंक जायतेच कश्ट पडले म्हाका. इट वॉज नॉट सिंपल, पूण म्हजी कला स्ट्रोंग आसली एन्ड माय बिलीफ वॉज स्ट्रोंग. सो ताका लागून आयज तियात्र माचेर म्हाका पोरजोळपाचो एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी. सो तरणाट्यांनी जे तियात्रान भितर सरोंक सोदता तांणी नेवर गिव अप. तुमची जर तर कला बरी आसा, तुमचे बिलीफ स्ट्रोंग आसा, गोमले न्हू, तुमकां चान्स झिरोल पडटलो. सगळें कितें जाता तें देवाचो प्लॅन, तो आमच्या प्लॅना प्रमाणें कांय जायना. देवाक जाय तेन्ना तुका तो ती संदी मेळतली, पूण आमी कितें करूंक जाय? चान्स मेळना जाल्यार कला सोडून दिवंक फावना. पॉलिश करीत रावंक जाय ते. मोचें पॉलिश केल्यार बरीच शायन येता तांकां, कितले पोन्ने जावं न्ही. ते भशेन आमची कला आमी शायन पॉलिश करीत रावले जाल्यार आमची ती कला आनीक बरे तरेन आमी लोकां मुखार दवरूंक शकता. फ्रांसीस, खरेंच तुवें तुजो मोलादीक वेळ म्हाका दिलो आनी तुजे विचार आमी लोकां मेरेन हाडले. काजाचे कलायकतान प्रुडंट मिडियाच्या नांवान चड आनीक चड देव बरें करूं. तुकाय देव बरें करूंक तेवतून बाब. तुवें म्हजो हो इंटरव्यू तुमच्या प्रुडंट मिडियाच्या चॅनलाचेर घेतलो, ते खातीर देव बरें करूं. आनी इतल्यानूच फ्रांसिस्को फेर्नांडीसा सांगता की आयची ही मणकामत्यां कार्यावळ हांव हांगा सोंपयतां. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. आदेस.